A Zilla Panchayat voter raised serious concern after noticing that the slip and the ballot paper issued to him carried the same serial number. He alleged that this could allow political party agents to identify whom a voter has voted for, claiming that the secrecy of ballot has been compromised. हां, गुड इवनिंग तुमकां. कितें जालां, हांव वोटींग करपाक येयलो. म्हाजें वोटींग रायट, वोट करपाक येयलो. म्हाजो कॅन्डिडेट हांगासर इलेक्शनाक आसा. म्हणटकूच हांवें जेन्ना ती स्लीप पळयली, थंय पोलिंग बुथाचेर म्हाका ऑफिसरांनी जेन्ना पळय ती स्लीप दाखयली, ते स्लिपीचेर नंबर आसा आनी सेम नंबर म्हाका जी पळय मागीर तेंच्यांनी स्लीप दिली, म्हणजे बॅलट पेपर दिलो, जेचेर हांवें स्टॅम्प मारपाचो, त्या पेपराचेरूय सेम नंबर आसा. म्हणटकूच जेन्ना हांवें तेजे वयर सायन मारल्या आनी सेम पेपराचेर जेन्ना हांव सकयल स्टॅम्प मारता, तेन्ना म्हाजें वोट प्रायवस कशें उरतलें? वोटींग रायट म्हाजो कित्याक सिक्रेट वोट आसूंक जाय न्हू. म्हणटा तो सिक्रेट वोट म्हाजो ना जाल्यार उरना. कित्याक म्हाका कितें जाय, हांव एक मातसो जाणा जाल्लो मनीस, हांव खंय कोणाक मत मारूंक जाय तें हांव सारकें जाणा. पूण जो सामान्य मनीस आसता पळय, समजा एक कोणाचे फ्रेंडशिपेन जावं इन्फ्लुएन्सान समजा ताणें कोणाक एक पर्टिक्युलर पार्टीक समज मत मारलें, फाल्यां सकाळीं तो मनीस त्रासान पडटलो. आतां पळय अशें जर कोणाक जर मातशें सुद्दां जर शिक्षणाचें म्हणजे मातशें सुद्दां ज्ञान आसा, त्या मनशान वयलो नंबर आनी सकयलो नंबर एक आसा, ताका ऑब्जेक्ट करूंक जाय. हें सद्या कितें जालां की इलेक्शन म्हणटकूच जस्ट फॉर फॉर्मेलिटी करपाचें ना. इलेक्शन म्हणजे एक रायट लोकांक दिवपाचो, की रायट लोकांक दिवपाचो की बाबा तुमचें मत सिक्रेट आसतलें, हें मत तुमचें गुपीत आसूंक जाय म्हणून. मग गुपीत हितून खंय उरलें? जर वयल्या ज्या स्लिपीचेर हांव सायन मारता त्या स्लिपीचेर नंबर आसा, तोच जर म्हाका दिल्या पळय वोट कास्ट करपाक, त्या स्लिपीचेर जर सेम नंबर आसा आनी ह्या इतके जर बसलेले ते जर पोलिंग बुथार जे ऑफिसर आसा, 4 ऑफिसर असलेले प्लस प्रेसिडिंग ऑफिसर आसा, त्यांच्या लक्षान जर ही गजाल जर येयना जाल्यार सामान्य मनशांचेर येता जाल्यार तांकां तेंचे शिक्षणाचो वालोर खंय उरलो? तुमी म्हाका सांगा. म्हाजे कडेन मागीर कोण तरी मामलेदार सुद्दां उलयले. मामलेदारान सांगलें की आमी हो विशय फुडें घेता म्हणून. पूण आज कित्याक जायना? हांवें तांकां इतकोच रिक्वेस्ट केलो की म्हाजो इश्यू कांय ना, म्हाजो फक्त आतां फुडें पळय कोण कास्ट करता वोट, तांकां तुमी सायन घेवं नाका, प्रॉब्लेम मिटलो. इश्यू कितें जालो, त्या स्लिपीचेर सायन घेतली आनी म्हाज्या स्लिपीचेर जेन्ना हांव ठप्प मारलो, वोट कास्ट केल्लें, तेन्ना तें एक्सपोज जाता. जर वयल्या पेपराचेर जर म्हाजी सायन घेवंक नासलेली जाल्यार कांय इश्यू नासलेलो. म्हणटू सायन घेतली म्हणटकूच कितें जाता की आमी कोणाक वोट करता पळय तें एक्सपोज जालें. सिक्रेट वोटींग उरलें खंय तें म्हाका तुमी सांगा. तुमी आतां रिपोर्टर, तुमी सांगा म्हाका सिक्रेट वोटींग खंय उरलें? हांव एक म्हाजे तकलेन कोणाक पळय मारूंक जाय ताका मत मारतलो. सामान्य मनीस जे सामके जांकां कांय चड ज्ञान ना, ते मनीस त्रासान पडचे ना जाल्यार तुमी म्हाका सांगा. फाल्यां सकाळीं तो त्यांचो पेपर जर कोणाच्या दुसऱ्याच्या हातीन गावलो आनी तेजेर समजा तांकां कळ्ळें अरे ह्या मनशान अमक्या मनशाक वोट केला, जाल्यार मागीर तो बारीक मनीस त्रासान पडटलो, म्हणजे सर्वसामान्य जनता आसा पळय ती त्रासान पडटली. हांव जाणा, म्हाका ज्ञान आसा, पूण सगळ्यांकूच ज्ञान आसतलें अशें ना न्हू. थोडे जाण कितें केलें, हांवें तांकां लोकांक सुद्दां सांगलें पळय हांव सायडीन रावता, तुमकां कोणाक वोट करूंक जाय वोट करा. करून वोटींग सारकें जालें. म्हाज्या फाटल्यान बरे बरे शिकलेले सुद्दां लोक आसलेले, पूण तेंच्यांनी कोणेच बाबा हो बाबा वॅलीड ऑब्जेक्शन हें अशें म्हणून कोण रावलो ना. म्हणजे लोकांक कितें जालां की लोकांक टायमाचें म्हत्व जालां, फ्युचर खंय पावो. लोकांचें कितें जालां, आयज कितें तें आयज म्हाजें कितें पळय, म्हाजो टायम कसो वयता तो लोक पळयता. फाल्यांचें बाबा फ्युचर कितें जातलें तें पळयना. ना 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 म्हाका डिटेन कित्याक करतले? हांवें डिटेन करपा सारकें थंय कांय करूंक ना. कारण कितें तर हांवें तांकां सायडीक रावलो फाटीं, बाबा तुमी कोण वोट करता तें करा, म्हाका फक्त प्रेसिडिंग ऑफिसरा कडेन किंवा तेंच्या वयर कोण आसा पळय तेंच्यांनी म्हाका एक
सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर दिवचें इतकेंच हांवें सांगलें आनी हांव म्हाजी स्लीप घेतलो फाटीं रावलो बाकीच्या लोकांनी वोट केलें आनी आतां म्हाका कितें जालें मामलेदारान फोनार सांगलें म्हाका तुजी जर कितें कंप्लेन आसा तूं ती बरोवन ऑफिसरा कडेन दी आनी मागीर आमी ती कन्सिडर करता त्या प्रमाणे हें कितें केलां हांवें हें लेटर हांवें एक तेंचोच पेपर घेतलो झेरॉक्स पेपर घेतलो आनी एक ही लेटराची प्रत तांकां दिल्या आनी आशा करता की ते ह्या गजालीचेर लक्ष घालतले आनी फुडल्या इलेक्शनाक तरी हेचेर कितें तरी उजवाड पडटलो अशें चिंत्ता हांव आनी हेच्या वयर कांय सांगपाक शकना agent असता तो सायडीक बसता so she supposed to tell him quietly so that agent could not hear what she did व्हडल्यान नंबर रीड केलो तिणी व्हडल्यान नंबर रीड केलो तेंच्यांनी सगळे आयकता तशें सपोज तेंच्यांनी नोट केलो तो म्हाजो फूल सिरियल नंबर एजंटान बॅलटाचेर बरयला तो दे आर नॉट सपोज टू नो द माय फूल बॅलट नंबर तो सिक्रेट आसता ही बॉल मारता बट दॅट शूड स्टॉप नाव कितें यू चेक कर की म्हाजो तो तेंच्यांनी बरयला काय ना एजंट आसा पळय यू चेक दॅट ओके वेदर दे हॅव रिटन इट ऑर नॉट तो जालो आनी कितें जाता आनी कितें एंड तुम्ही ते शाउट बॉल करता पळय तो हेजो वॉटराचो सिक्रेट नंबर आसता तुम्ही मोठ्यान उलयता वोट मारलो ना हांवें तेंचो इश्यू म्हाजो इश्यू इतलोच जेन्ना तुका बॅलट पेपर दिता बॅलट पेपरार तुजो सिक्रेसी नंबर आसता तो सिक्रेसी नंबर तुजो सायडीक बसता पळय तुका तूं खंयूच सांगप सो दॅट पोलिंग एजंट कूड नॉट हियर तेंच्यांनी आयकूंक जायना ही मोठ्यान सांगताली थंय सो दॅट तेंच्यांनी आयकलो तो सगळ्यांनी भायर बसता तेंकांय आयकूं येतालें सो म्हाजें तेजें ऑब्जेक्शन आसलें सपोज तेंच्यांनी बरयलो फूल तेंच्यांनी म्हाजो सिक्रेट नंबर बरयलो जेन्ना कावंटींग करता तेन्नाय सिरियल नंबर येतल्यान तो मॅच करीत जाल्यार कोणाक वोट मारला ते इजिली कळटलें सो म्हाजें ऑब्जेक्शन आतां तेका आपयलो ही वेंट एंड कन्फर्म द रोल बाबा तेंच्यांनी बरयला काय ना ते तेणी तुका सांगपाचें ओके यस ठीक आहे